Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. Maintain करप ही खूब व्हडली चॅलेंज आसा आनी एक एकदां म्हणजे गव्हर्मेंटा कडेन तें मेंटेन जावप कठीण जाता. म्हणजे जे टॉयलेट जाता आनी कारण ही व्हडली ह्यूज एरिया त्या पद्दतीन मेंटेन करप कठीण जाता. ताजे आमी एसोसिएशनाकूय म्हटलां, for example the hockey association आमी तांकां डेली दिता आसता जाल्यार मेंटेन करप हें तांचेंय काम आसा, तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आमी वेगवेगळ्या एसोसिएशना कडेन उलयता आनी बट it is an आमच्या सातत्यात एसोसिएशना कडेन उलोवन कशा पद्दतीन मेंटेन करप, कशा पद्दतीन तांकां युजान दिवप आनी तरी सुद्दां आमी जर पब्लीक ग्रावंड काडटना तो मेंटेन करपाक शकले न्ही, it is only thing because of the maintenance ते हाडपाक शकले जाल्यार सरकार ताजेर विचार करता. Till now we are not finalise, but एक हांव तुका शुअर शुअर सांगता की after the national games each and every stadium 100% कसो मेंटेन जातलो पळय न्ही, ताज्या खातीर म्हणजे सरकाराक 4 पयशे चड घालचे पडले आतां, बट तरी सुद्दां तो मेंटेन कसो दवरप, इन्क्लूड हावस किपिंग पासून तो रेस्टॉल म्हणजे AMC पर्यंत, म्हणजे एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट. म्हणजे हावस किपिंग it is फक्त तुजें टॉयलेट आनी हें क्लीन जाता, but annual maintenance contract AC आसतलो, तेजो बाकीचे सगळे मेंटेन करचे पडटा, ताजेर सरकाराचो स्ट्रेस आसतलो. तुजे रोईंग बोटींग सगळे शापोरा रिवराचेर जातले, फक्त थंयसरलें थोडेशें अजून क्लिनअप आनी बाकीचें उरलां, थंयचें हार्वेस्टींग अजून जावंक ना म्हणून उरलां, बट फुडल्या 2 ते 3 दिसां भितर it will complete. गोंयकारां खातीर तो इव्हेंट पळय सारकिलो इव्हेंट आसा. मुद्दाम म्हणून शापोरा रिवराचेर फर्स्ट टायम अशा पद्दतीन आमचो इव्हेंट जाता. वेगवेगळे इव्हेंट जातले म्हापसान. म्हाका दिसता पयलो इव्हेंट आमचो 23 तारखेक दीस जाता. आमचे स्थानीक मिनिस्टर्स, MLA सगळे 23 तारखेच्या इव्हेंटाक आसतले.